A major controversy has surfaced within the Gomantak Bhandari Samaj after the sudden formation of a second Taluka committee for Sangem, sparking tension among members and raising questions over procedural transparency and internal coordination. The newly announced committee has not been unanimously accepted, with several existing members and community leaders alleging that the move was taken without proper consultation or following due process. आज सांगपाक वायट दिसता की आज काल एक न्यूज येयली लोकमताचेर आनी तशीच मेसेज ग्रुपांनी व्हायरल जावपाक लागली की फाल्यां आयताराक 15 तारखेक सांगे तालुकाची गोमंतक भंडारी समाजाची कमिटी डिक्लेअर जावपाची आसा म्हणून ही सांग्यात। आज अशें दिसता की ही कमिटी सांगे तालुकाची ही ऑलरेडी हांगा अस्तित्वांत आसा आनी ही कमिटी प्रॉपर चॅनलान येयल्ली आसा आनी प्रॉपर आमकां अपॉइंटमेंट दिवन ही प्रॉपर जी कमिटी सेंट्रल कमिटीची रेजिस्टर आसा ही हेणी आमकां अपॉइंटमेंट दिल्ली आसा। पूण आयज हो जी दुसरी कमिटी काडपाचो जो प्रयत्न चल्ला अशें दिसता की आयज गोंयभर एक गट जो स्वताच्या आपल्या पॉलिटिकल फायद्या खातीर आमचो हो समाज फोडपाचो प्रयत्न करता आनी तेका आमचेच कांय समाज बांधव हे बळी पडल्यात। आयज म्हाका दिसता की ह्या आमच्या ह्या कमिटीचें जावं ह्या भंडारी समाज जी कमिटी काडटा हेंचें काम कितें, हो आमचो समाज मुखार व्हरपाचो हें एकूच तात्पर्य। जेन्ना अशें पेपराचेर जेन्ना हेजेर येता की आमचो समाज एक ना समाज फुटला तेन्ना वायट दिसता आयकोपाकूय आनी मनान खंय तरी आमी बीन जेन्ना काम करता समाजाचें तेन्ना खंय तरी डिमोरलायज जाता। आयज कोणीय आसूं तेणी एक जावन हो समाज मुखार व्हरपाचें चिंतपाक जाय। समाज फोडून आमी मुखार पावपाना हे क्लियर आसा। आयज जर आमी एक आसलेले जाल्यार आयज सगळे पॉलिटिकल जावं बाकीचे सगळे हे आमच्या हातीन आसपाक जाय आसलेले, पूण कोणाक तरी भंय आसा आमचो समाज एक जालो जाल्यार तेंचें अस्तित्व खंय तरी धोक्यान येतलें म्हणून ते खंय तरी हे षडयंत्र करून आमच्या समाजाच्या कांय आमच्या बांधवांकच यूज करतात। आयज हांव आमच्या सांगे तालुक्याच्या सगळ्या समाज बांधवां कडेन अपील करता की तुमी ह्या असल्या प्रकारांक बळी पडचे न्हू।